बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेर आमेन. प्रत्येक तन देवाची दा बसवणी आम्ही उत्साहाने या वेळार मागणे करूया. कीर्तन 103 वळी 1. आत्म्या म्हज्या सरस्वराची स्तुती कर, म्हजे सगळे अंतस्करणाची स्तुती करूं. उत्पत्ती 28 वळी 15. पळय हांव तुजे संगत आसां, खंय तूं गेल्यार हांव तुका सांबाळटलो आनी परतूं ह्या देशांत फाटीं हाडटलो. तुका बसयलें तें सगळें सिद्ध करीसर हांव तुका सोडून घालचो ना. जोशुआ 1:9 वळी. हांवें तुका फरमायला न्ही, दृढ आनी थीर राव, भिये नाका आनी दयचणी नाका, कित्याक सरीसपर तुजो देव, तूं खंय गेल्यार तुजे समय आसतलो. कीर्तन 30:2 वळी 8. हांव तुका शिकवण दितलो, तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतलो, म्हजे दोळे तुजेर दवरून तुका बूद दितलो. कीर्तन 118 वळी 7. सरीसपर म्हज्या पक्षाक आसा, तो म्हजो आदार, म्हज्या दुस्मनाचेर हांव जैत व्हरतलो. जफान्या 3:17 वळी. सरीसपर तुजो देव तुजे मदें आसा, जैत दितलो झुजारी तो. निर्गमान 14:14 वळी. सरीसपर तुमचे खातीर झुजतलो, तुमी शांत रावा. निर्गमान 23:20 वळी. तुमकां वाटेर राखचे खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केल्ले सुवातेक तुमकां पावोवचे खातीर हांव एका दुताक तुमचे मुखार धाडटलो. पेद्रूच्या पहिल्या पत्रांत 2:26 वळी. ताच्या गायावरवीं तुमी गूण जाल्यात. रोमाच्या पत्रांत 8:30 वळी. जर देव आमचे पक्षान आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा. जेजू आयला. जेजू संसाराचो उजवाड जावन आसा. आतां समळा देस उदेला सडवंदार जेजू आमच्या मध्ये आयल्या. सकाळच्या वेळा त्या सोम्याक आमी अर्घा दिवन आमी घेवया देवाचे उतर जोप्रमाणे सुवाता 8-12 वळी. जॉन चॅप्टर 8:12. जेजू परत्यान तांच्या लागीं जेजू परत्यान तांच्या लागीं उलोवन म्हणा लागलो, हांव संसाराचो उजवाड. हांव संसाराचो उजवाड. हांव कोणाचो उजवाड? संसाराचो जण एकलांचो उजवाड हांव जावन आसा. हा, म्हजो पाटलाव करता तो, म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना. काळोखान चलचो ना. कित्याक जेजूचो जावन उजवाड जेन्ना इस्रायल परचेक इजिप्टांत भायर हाडटा आसतना काळोखान उजवाडाचो खांबो, काळोखाच्या वेळा उजवाडाचो खांबो जावन देवाची सकत तांच्या मुखार गेली. एक उजवाड जावन तांकां वाड दाखयत मुखार गेली. प्रेज द लॉर्ड. त्या खातीर आज देवाचे उतर म्हणटा की जेजूचो ह्या संवसाराचो उजवाड हे खरें जावन आसा, क्लेम करूंक जाय आनी सत म्हूण आमी मानूंक जाय. जेजूस शिवाय आमकां दुसरो उजवाड आसना. जेजूस ह्या संवसाराचो, म्हज्या जिणेचो, म्हज्या कुटुंबाचो, म्हज्या परिवाराचो, सगळ्यांचो म्हजो जेजू उजवाड जावन आसा. उजवाडांत आसल्यांक काळोखाची भिरांत ना, काळोखाची भिरांत ना. हांव तुमकां एक आनी घडी सांगता. कित्याक म्हळ्यार हेर एका टेस्टमनी आसल्यान एका टेस्टमनी 12 मिनटच्या विडियोन घालून टेस्टमनी हांव संपयता. कोणें टेस्टमनी दिला तुमी बेजार पावू नाका. ही तुमचीच टेस्टमनी जावन आसा. ब्रेस्तारा घालून दी, या सोमार घालून दी, मंगळार घालून दी तुमची टेस्टमनी. सुमार 2.5 म्हयन्या पयले एका व्यक्तीन म्हाका कॉल करून म्हणलें की आमच्या घरांत जायत्यो चोरी जाला आनी आमच्या कुटुंबांत एक आतां असमाधान बोला. कित्याक आमचें कुटुंब तशें ना. आमचें कुटुंब बरें मागण्याचें सगळें सारकें जावन आसा आनी आमचें कुटुंब अशें घुसपट जाला की ह्या कुटुंबांत आमकां प्रॉब्लम्स, कुटुंबांत घुसपट जाल्ल्या कारणा खातीर आमच्या मतीन असमाधान आसा. आनी मागण्याचें कुटुंब हांवें इतलेंच म्हणलें, तुमी मागणें करा. तुमी मागणें करता आसतना की सदांच मागणेंच करा. कित्याक म्हणल्यार उजवाडाचो देव तुमकां उजवाडान भरतलो आनी जे कितें काळोखाची निर्फळ कामां तुमच्या कुटुंबांत चल्लात ती सगळे भायर वेतली आनी तुमी येदोळ पर्यंत मागण्यान थीर आसल्यात. आतां असमाधानाक तुमी आज ध्यान दिनाकात. असमाधानाच्या वयर तुमी आज फोकस लायनाकात. तुमी उजवाडाच्या देवाच्या सांगात आसल्या त्या खातीर तुमी त्या सुमेचे पूर्ण बरोसून परतून मागणें सुरू करा. तुमी असमाधान जावन निराश जावन मागणें सकयल घालनाकात. म्हणजे तांणी कुटुंबान एक डिसायड केलें, बरें कुटुंब तें हांवें कुटुंबाकडेन स्पिकर घालून उलयलो. हांवें सांगलें सदांच मागणें करा. 1 घंटो सांजे तेर आमरी सुकाय नाकात. जे कितें तुमच्या घरांतलें कितें गेलां पळय त्या विशयान ध्यान दिनाकात. देव परत्यान सगळे तुमच्या कुटुंबान बांदून दिवंक साध्य आसा. अशेंच 28 दीस ताणी 1 घंटो दिमेर पडून तेच कर मागणें करचो. सोम्या आमचें कुटुंब एकवटान दवर. बरें बरें कुटुंब तें
हे कुटुंब ऐकता तुम्ही ऐकून घ्यायच्या दिसतात त्यांनी सांगला मग काही टेस्टमेंट दिया म्हणून आणि हे कुटुंब सदांच एक घंटो मोरी माई तू एक कोटन आमचे कुटुंब बांधून हाडलाय जेजूच्या मोगांत आज आमचे कुटुंब विंगड जावंक आमकां दिनाका आमच्या मुतीन कितेंय असमाधान आसा ते भायर काळ 28 दीस जाले 28 दीस जावंक न्ही म्हज्या मोगाचे न्हू ते एक व्हडले घडीच जावन आसा एक कित्याक म्हणल्यार हांव तुमकां एक्सप्लेन करना कित्याक म्हणल्यार म्हाका नाका ते एक्झॅक्टली सेंटेन्स सांगूंक जे खंयचे सणून गेला लाखाची वस्त गेला एका कोनशार झाडू मारता आसतना हे पोटले सांगात तांकां ते मेळ्ळे प्रेज द लॉर्ड कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मोगाचे न्हू देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना जर तुज्या कुटुंबांत तूं जिवितांत तुज्या कुटुंबाचो रक्षक म्हजो जेजू उजवाडांतलो देव म्हाका उजवाडान भरता म्हणून तूं चिंतले वयत जाल्यार कितेंय देवाक असाध्य म्हणलें ना आमचे प्रॉब्लम्स आमी जायते पटी एक पटी त्या सोम्यात पळयता हांव सोम्यातूंच खरो उजवाड म्हणटा मागीर क्विकली आमचो भावार्थ सकयल घालता हांव त्या कुटुंबांत एक दिसाक तांचो भावार्थ दंडळ्ळे मागीर ताणें सुमार जाणांक परत फोन केले तर म्हाकाय एक कॉल केलो हांवें तांकां सांगलें उतार तांकां भारी बरें लागलें आनी सांग एकच एक घंटो मागणें करा आनी तुमी परतून तुमचें कुटुंब बांदून दवरा तुमी सांगाता मागून मागणें करा पळय सांडून गेली वस्त तुमकां मेळटली खरेंच जावन 28 दिसा भितर तांकां ती वस्त तांची सुवातेर मेळ्ळी त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आज मागण्याक पयलो जागो आमी दिवया परत वास जेजू परत्यान तांच्या लागीं उलोवन जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणा लागलो हांव संवसाराचो उजवाड हांव तुजो ताचो सगळ्यांचो उजवाड जावन आसा आज कोणाकी ब्लेम करूंक वचनाका ताच्या जिविताचो जेजू उजवाड जावन आसा आमचो दुस्मान म्हणलो मनशांनी हे आमची भाव भयणींनी आमकां साळवोन घालतलो ती सकत जावन आसा आमची दुस्मान काय हा म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना काळोखान केन्नाय चलचो ना केन्ना आमी काळोखाच्या कामान चलचें गरज ना कित्याक म्हणल्यार आमी सोम्याचे पाटलावदार आमी कोणाचे पाटलावदार सोम्याचे पाटलावदार जावंक आसा प्रेज द लॉर्ड सो एफेसकाराच्या पत्रांत 5:11 वळी एफेशियन चॅप्टर 5 वर्स 11 काळोखाच्या निर्फळ कामांनी हात घालूंक वचनाका तुम्ही हात घालूंक वचनाकात परतून म्हणटा कालचे तुळे आजिले परतून रिपीट करता काळोखाच्या निर्फळ कामां ती जावं फरो काळोखाची खंयची कामां जावन आसात ह्या संवसारांत थोडी कामां आसात राग द्वेष चिटींग मसोर गर्व ओण सकयल घालचे हेरांचे नांव पाड करचे हेरांक लोटून घालचे ही काळोखाची कामां ही ताची कामां ताच्या कामांत आमकां हात घालची गरज ना कित्याक बी उजवाड ह्या संवसाराक आयला खरो उजवाड तो जावन आसा ताचे थंय आमी जिवया तितलेंच न्ही तसल्या कामाक तुम्ही निशेध उसारा ते उडासा पण हाडी नाका तुमचे जिबेन पण उसार नाकात परतून 1 जॉन चॅप्टर 1 वर्स 5 to 6 देव म्हणल्यार उजवाड देव म्हणल्यार कोण उजवाड आमी उजवाडाची भुरगीं आमी काळोखाची भुरगीं न्ही आज तुकाच तूं सांग हांव उजवाडाचो भुरगो हांव उजवाडाचे भुरगे सांग कित्याक म्हळ्यार आमी उजवाडाची भुरगीं ताचे थंय काळोखच ना देवा थंय काळोखच ना कित्याक तो फुल्ल उजवाड शायनींग जावन आसा देवा सवय आमी एकवटांत आसा म्हूण सांगून देवा थंय आमी एकवटान आसा म्हूण सांगून आमी काळोखान चलत्यां जाल्यार आमी फोडकिरी जायते पटी म्हज्या मोगाचे न्हू आमी उजवाडांत आसा म्हूण काळोखान चलता आनी म्हणटा आमी उजवाडांत आसा कित्याक जायते पटी आमच्या पांयाक कितें लागता आनी आमी कितें करता घासून मुखार वता तूं कोणी म्हणटा ते पांय कितें लागला कितें बुरशें कितें लागला ना बट हांव घासून मुखार वेते आसा हांव कितें करता घासून ताका म्हणटा ना ताका अवॉयड करता जाल्यार म्हजो पांय कितें करता घासून हांव मुखार वता लोकांक दिसता म्हाका तें कळना प्रेज द लॉर्ड कित्याक हांव हायड करता आसा ताका देवाचें उतर म्हणटा की देव म्हणल्यार उजवाड ताच्या काळोखाची सावळी पडना काळोखाक तो वळखात येना कित्याक म्हळ्यार काळोखाची ताका परवण पडोना त्या खातीर आमी काळोखाच्या कामाक हात घालूंक नजो मुखार कित्याक आमी सता प्रमाणे जियेना प्रेज द लॉर्ड जुवांपणे स्वत एका नवी वळी आज आमकां म्हणटा हर एक मनशाक उजवाडयतलो खरो उजवाड संवसार येवचो आसलो तोच जेजू जावन आसा प्रेज द लॉर्ड संवसारी खरो उजवाड म्हज्या मोगाचेर आमी भागी
आमी भागी कित्याक म्हळ्यार आमी उजवाडा वळखाते आसा उजवाड कितें म्हण आमी जाणा उजवाडात आमी चलते आसा उजवाडाच्या कामात आमी हात घाला उजवाडाक आमी वळखला उजवाडा थंय आमी आसरो घेतला प्रेज द लॉर्ड आमी भागी क्रिस्ती कुटुंबात जन्म गेली बाप्तिस्मांत आज भागीदार जाली हर एकली भाव भयणी आमी भागी जावन आसा सो 1 John chapter 2 verse 9 to 11 जो कोण आपण उजवाडात असा म्हणून जो कोण आपण उजवाडात आसा म्हणून आपल्या भावाक द्वेषिता आपल्या भावाक द्वेषिता आता हांगा आसा क्वेश्चन आणि आन्सर कित्याक म्हणल्यार आज म्हज्या मोगाचे न्हू जेजू आमच्या ती कालवारच्या कुर्साचेर मरण पावला त्या खातीर आमी भागी म्हणले कित्याक म्हणल्यार आज आमी भागी म्हणले कित्याक म्हणल्यार जेजू आमचे सगळे त्या कालवारीच्या वयर पे केला ताणें सगळे आमचे उण्यापण अस्कताय पिडा पाताक पातकेची सांकळ्यो ख्यास्त खर्ग आमची भिरांत अस्कताय सगळ्या त्या कालवारीचेर तेणें समर्पण दिला बापा लागीं त्या खातीर म्हाका आनी तुका तेणें सोडयला म्हाका आनी तुका तेणें सोडयला परतून वाच जो कोण आपूण उजवाडांची येता म्हणून आपल्या भावाक द्वेषिता आपल्या भावाच्या रागार आसा ताजें नांव पाडकान आसाय ह्या वांट्या खातीर जाग्या खातीर आस्ती खातीर वस्तू खातीर खाणा खातीर जेवणा खातीर हुद्द्या खातीर आनी खंयच्या खातीर ते नांव पाडकान ताका द्वेशून आसाय आपलो भाव म्हणल्यार ते रक्तमस्त जावं फुरो रक्तमस्त जायनासतना दुसरो पेलोय जावं फुरो तो तुजो भाव जावन आसा कित्याक म्हणल्यार देवान उजवाड्या संवसारात धाडला त्या ह्या संवसारात सगळी तुमी आमी सगळी भाव भयणी जावन आसात त्या खातीर म्हज्या मोगाच्या न्हू जर ताका द्वेषिताय तुज्या भावाक तुज्या भयणीक कोणाकी तूं द्वेषिताय जाल्यार तो आनीक काळोखांत आसा तूं काळोखांत ना म्हणूंक जायना तूं काळोखांत आसाय म्हणलेंच म्हणटा देवाची उतार तूं अजुनूय काळोखांत आसाय पूण आपल्या भावाचो मोग करता आपल्या पेलाचो मोग करता शेजाऱ्याचो कोणाचो निश्ठूर नासतना मोग करता जाल्यार तो उजवाडांत रावता हांगाच आसा तपास रायट क्वेश्चन मार्क हांगा रायट रॉंग म्हणल्यार हांगाच आसा प्रायज द लॉर्ड आपूण दांटून पडून म्हणली आपले दांटून पडना म्हणलें भिरांतच ताका ना आपूण दांटून पडना म्हणले भिरांतच ताका ना कित्याक म्हणल्यार तो उजवाडांची येता देव तो खबर करन आसा तो उजवाडा थंय खंयची वस्त आसा म्हणून क्लियरली स्पश्ट दिसता ताका तेणें भिवची गरज ना प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या वेळार थोडो वेळ आमचे दोळे धांपया आनी मागया आज उजवाडांत हाडल्या सोम्याक आमी अर्घा दिवया आज खंयच्याय रितीन आमकां दिसना जाल्यार खंयीय आमी काळोखांत आसा म्हणून जालें त्या सोम्या लेगीत सांगया सोम्या उजवाडान म्हाका पावय उजवाडा लेगीत रावूंक म्हाका शिकय तूंच खरो उजवाड जावन आसा म्हजें जिवीत आसूं म्हज्या काळजा आसूं म्हज्या मना आसूं उजवाड आयला सोम्या जेजू आज काकूत कर म्हज्या भक्त्यांचे दया दे म्हज्या उण्यापण म्हजी अस्कत्या म्हजे प्रॉब्लेम म्हजी पिडा सगळे अस्कत्या तुज्या मुखार उबारता येदोळ आणखी कोणाच्या राग आसा द्वेष आसा असमाधान बेजार आसा सगळे सोन तुज्या उजवाडा लेगीत रावूंक म्हाका कृपा पडला पळय सगळे जीव तूं दैवीक सगळे म्हज्या जिविता व्हडून दिया बळा तुज्या कृपेन म्हाका भर तुज्या सत्यान म्हाका भर सगळे उण्यापण म्हजे तन पयस कर हालेलुया Alleluia, आमेन हालेलुया बेसामानी बोल तुझे उता जोंदेच्या तलवारी बरी सगळे उण्यापण अस्कत्या म्हजे तन पयस कर तुज्या कृपेन भर म्हणून तेले परत Alleluia, गीत गावया आमी Alleluia. प्राइज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचे आज सांजे 7 ते 8 झूमात आमच्या मागण्या आसा दायकन कोणाक जॉइन जावंक जाय जॉइन जाया तशेंच आज जावन एक म्हयनो कंटिन्यू थांबन आसतना आमचे एक घंटेचे मागणे आसा आनी कोणें नांवां दिवंक ना इवन नांवां दिवंक तुमकां मन आसा 1 वर सोम्या सांगता कस करूंक आसा दयाकन तुमचें नांव आनी वॉट्सअप नंबर आमकां सांजे 7 वरां भितर धाडून दिया देव जण एकल्यांक बरो दीस दिवं आमेन.